Like, subscribe, and get notified. आयज आमच्या पर्वरच्या आमदार तसोच गोंय राज्याचो ट्युरिजम मिनिस्टर पेंटिंग एंड IT रोहन सर तेजी आयज वाडदिवस तेका शुभेच्छा दिवपाक हांव हांगा उबो आसा तेन्ना तेका मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे तेजी वाडदिवसाची हार्दिक शुभेच्छा. आनी तसोच आयज पर्वरी जो आयज 14 वर्सां आयज आमकां येवन आमचे पर्वरकारांचें नशीब ओपन जालें आनी आयज पर्वरीन जितकें डेव्हलपमेंट जाला तें सगळें आयज रोहन सराच्या आदाराचेर. आनी आयज पर्वरी जितकें कितें लोक मागता आनी जितकें कितें जाय तितकें आमकां आयज तो करून दिता. असलो आमदार आमच्या लायफान फर्स्ट टायम येयल्लो आसा आनी तशेंच हांव देवा कडेन मागता की तेजें आनीक फुडें आयुश्य आहा तें अशें भरभराट जावची, तेका देवान बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें, तेजे फॅमिलीकूय बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें अशें देवा कडेन मागता. थँक्यू.